नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटल, काणकोण केपेची हॉस्पिटलां तशेंच उपजिल्लो हॉस्पिटलांत दोतोर, नर्सी तशेंच हेर कर्मचाऱ्यांची भरती म्हयन्या भितर करून साधन सुविधा तयार जातल्यो अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. GVK EMRI ग्रीन्स हेल्थ सर्विसेस कंपनीन चलयल्ल्या 108 अँब्युलन्स सेवात सगळ्यो सरकारी अँब्युलन्सी जोडटले अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हणलां. वाळपयच्या आधुनीक उजो पालोवपी केंद्राच्या माध्यमांतल्यान गोंय सरकार नव्यो आनी आर्विल्ल्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवपा खातीर यत्न करता अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हणलां. गोंयच्या मांड संस्कृतीचे पुनरुज्जीवन, सांबाळ आनी संरक्षणा खातीर सरकारी येवजणे खाला राज्यभरांतल्या मांड पंगडांची नोंदणी करपा खातीर अर्ज मागयल्यात. आतां पुराय खबरो. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटल, काणकोण केपेची हॉस्पिटलां तशेंच उपजिल्लो हॉस्पिटलांत दोतोर, नर्सी तशेंच हेर कर्मचाऱ्यांची भरती म्हयन्या भितर करून साधन सुविधा तयार जातल्यो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला पर्वरे मंत्रालयांत आयज हॉस्पिटलांच्या स्थिती विशीं बसका जाली. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, दक्षिण गोंयांतले संबंदीत आमदार आनी भलायकी खात्याचे अधिकारी बसकेक हाजीर आशिल्ले. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटला सयत काणकोण आनी केपेची हॉस्पिटल तशेंच फोंडेच्या उपजिल्लो हॉस्पिटलांतल्या सुविधांचो नियाळ बसकेंत घेतलो. ह्या हॉस्पिटलांनी आनीक कसल्या सुविधांची गरज आसा ताचेर चर्चा जाली. गांवगिऱ्या वाठारांनी बरेच खेपो वेळात अँब्युलन्स पावना. हाचेर उपाय म्हूण अँब्युलन्सी वाडोवपाची गरज आसा. सगळ्या सरकारी हॉस्पिटलांच्यो अँब्युलन्सी 108 सेवे कडेन जोडटले अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी ह्या वेळार दिली. दिसता की प्रत्येक वेगळ्या तरेन आरोग्य सेवा लोकांकडे पावंक जाय. त्याचबरोबर गॅप एनालिसीस आमची चालू आहा. पॅरलली आमकां एक म्हयनोभर लागतलो. त्याच्या मदीं मुख्यमंत्रीन कांय डायरेक्शन्स दिल्ले आसा आनी कितें कितें प्रत्येक हॉस्पिटलान करपाक जाय, सिस्टमॅटिकली हेल्थ डिपार्टमेंटान कितें करपाक जाय, ह्यो सगळ्यो गोष्टी आमी लोकां पर्यंत आरोग्य सेवा वेगळ्या तरेन कशें पावूंक शकता. अँब्युलन्स केन्ना केन्ना गावाना ते आमी सगळे डिसिजन आयज घेतलेले की आमी सगळे अँब्युलन्सीस वील मर्ज विथ 108 सो दॅट अकाउंटेबिलिटी इज देयर. आतां मानसीक ताण हे फकत जाणट्यांक जावपी दुयेंस न्ही, जाल्यार तरणाट्यांक सुद्दां मानसीक ताण येतात. तातूंतल्यान मानसीक भलायकी इबाडपी दुयेंसां जातात. ताका लागून अशा दुयेंसांचेर मात करपाक गोंय भलायकी खातें काम करता अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हणलां. सांगात हे बिगर सहकारी संघटना आनी गोंय भलायकी खात्याच्या जोड पालवान मानसीक भलायकी घटमूट दवरप म्हत्वाचें ह्या विशयाचेर राज्यस्तरीय कार्यावळीचें बांबोळे गोंय वैजकीय म्हाविद्यालयाच्या परिशद घरांत आयोजन केल्लें. त्या वेळार भलायकी मंत्री उलयताले. मानसीक ताणाच्या ह्या दुयेंसाचेर उपचार दिवपा खातीर दोतोर तशेंच समुपदेशकांचे एक पंगड आसा. दुयेंती खातीर खासा कॉल सेंटर यंत्रणा राज्य सरकारान चालीक लायला. हाका लागपी आनीक प्रशिक्षीत मनीसबळ सरकार नेमतलो अशें भलायकी मंत्र्यांनी ह्या वेळार म्हणलां. वाळपयच्या आधुनीक उजो पालोवपी केंद्राच्या माध्यमांतल्यान गोंय सरकार नव्यो आनी आर्विल्ल्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवपा खातीर यत्न करता. हे फकत फायर स्टेशन नासून ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट म्हूण ताचो वापर जातलो. 7.5 कोटीच्या ह्या प्रकल्पाच्या माध्यमांतल्यान कसलेय आपतकालीन परिस्थितीत फायर स्टेशनाचो उपेग करून घेवपा खातीर सरकार बांदिला आसा. वाळपय हो सत्तरी तालुक्यांतलो एक भाग आसा. सत्तरी तालुको हो एक सुंदर आनी सोबीत म्हूण नामनेक पावला. सत्तरींतली जंगलां आनी जंगली संपत्तीचें रक्षण करपा खातीर आमी मुखार सरपाक जाय, कारण सैमाचो समतोल आनी संवर्धन केल्यार मुखावेली पिढीक आमी एक बरी देणगी दिवंक शकतले अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. सत्तरी तालुक्यांतल्या वाळपयत आयज मॉडर्न फायर स्टेशनाच्या लोकार्पण सुवाळ्यात ते उलयताले. ह्या वेळार तांच्या सांगातान आमदार तशेंच भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, वाळपयचे नगराध्यक्ष, वाळपयचे जिल्लो पंचायत वांगडी, उजो पालोवपी दळाचे संचालक नितीन रायकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें की सत्तरींतल्या दोनूय मतदारसंघाच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर वाळपयचो आमदार म्हूण आपूण तशेंच पर्येचे आमदार म्हूण डॉ. देविया राणे बांदील आसा. ह्या फायर स्टेशनाच्या माध्यमांतल्यान जनतेक बरी सेवा दिवपा खातीर सरकार कटिबद्ध आसा अशें मत तांणी उक्तायलें. गोंय साधन सुविधा उदरगत विकास महामंडळाच्या अंतर्गत दिवचल शारांत चालू आशिल्ल्या विंगड प्रकल्पांची पळोवणी थळावे आमदार चंद्रकांत शेटये हांणी हालींच केली.
सांखळेच्या सामुदायिक भलायकी केंद्राच्या अंतर्गत विर्डी सांखळी हांगासर आशिल्ल्या उपभलायकी केंद्रात फाल्यां 12 फेब्रुवारीक भलायकी शिबिराचें आयोजन केलां. सकाळीं 9 ते दनपारां 1 वरां मजगतीं जावपी ह्या शिबिरांत आयुर्वेदीक, होमिओपॅथीक तशेंच हेर सर्वसाधारण भलायके संदर्भात सुविधा मेळटल्यो अशें सामुहीक केंद्रान कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। आतां मुखावेल्यो खबरो. गोंयच्या पारंपारीक मांड पंगडांची प्रमाणबद्ध नोंदणी करून गोंयच्या पुरातन सांस्कृतीक दायजाचो सांबाळ करपाक आदार करपाच्या हेतान गोंय सरकाराच्या कला आनी संस्कृती संचालक मंडळान गोंयच्या मांड संस्कृतीचे पुनरुज्जीवन, सांबाळ आनी संरक्षणा खातीर सरकारी येवजणे खाला राज्यभरांतल्या मांड पंगडांची नोंदणी करपा खातीर अर्ज मागयल्यात. इत्सूक मांड पंगडांनी पुराय भरिल्ले आपले अर्ज 20 फेब्रुवारी मेरेन कला आनी संस्कृती संचालक मंडळ, संस्कृती भवन, पाटो, पणजी हांगा सादर करपाक जाय. गोंय विधिमंडळ सचिवालय पर्वरी आनी गोंय विधिमंडळ मंचाच्या सहकार्यान विद्यार्थी संसद सर्त घडोवन हाडला. ही सर्त 13 ते 21 फेब्रुवारी मजगतीं गोंयच्या विधानसभा संकुलात जातली. विद्यार्थ्यांत आत्मशिस्त, अभिव्यक्ती हक्क, दुसऱ्यांच्या मताविशीं सहिष्णुताय, सुदारीत वादविवाद आनी लोकशाय जिणेंतल्या जायत्या गुणांची वळख करून दिवपा खातीर ही सर्त घडोवन हाडल्या. ह्या वर्साच्या विद्यार्थी संसद सर्तींत राज्यांतली वट्ट 19 महाविद्यालयां वांटो घेतली. विद्यार्थी संसद सर्तीचो उक्तावण सुवाळो 13 फेब्रुवारी सकाळीं 10:30 वरांचेर सभापती डॉ. गणेश गांवकार हांच्या हाजेरींत जातलो. मांडवींतल्या नव्या प्रस्तावीत कॅसिनोक हरकत घेवपा खातीर आयज पणजे लोकांनी बंदर कप्तान खात्याक भेट दिली. मांडवी न्हंयांत प्रस्तावीत आशिल्ल्या नव्या व्हडल्या कॅसिनोक लागून समस्या आनीक वाडटल्यो अशें सांगून ह्या पंगडान हे खातीर विरोध केलो. मजगतीं गर्दी वेवस्थापन उपाय येवजणेचो एक भाग म्हूण खातें बेगीनूच कॅसिनोक भेट दिवपी पर्यटकांचो आंकडो पळोवपा खातीर डिजिटल ऍप्लिकेशन सुरू करतले अशें खात्याचे मुखेली ऑक्टावियो रॉड्रिगीज हांणी सांगलें. We are now developing an app, okay, each app that whoever goes on board, okay, so now we are just in touch with some consultant and they are going to make this app very soon so that we know how much people are going at one particular tax, okay, which is going to be developed. But at present, everything they have got on the register. Our people go there and check the register in out. Yeah, it is all physical because but now we are going to have this electronic system where, anybody will be able to see what is the capacity of the. मडगांवच्या MSME उदरगत कार्यालया वतीन PM विश्वकर्मा येवजणे खाला राज्य पावंड्यावेले प्रदर्शन आनी व्यापारी मेळावो फोंडेच्या अग्यार मैदानाचेर आयज सावन सुरू जाला. हे प्रदर्शन 15 फेब्रुवारी मेरेन चलतले. आयज ताचें उक्तावण जालें. ह्या वेळार मुखेल सोयरे म्हूण आदले खासदार नरेंद्र सावयकार हाजीर आशिल्ले. आमच्या देशाची पारंपारीक कारागिरी, कुशळटाय आनी आत्मनिर्भर भारताच्या दृश्टिकोनाक उर्बा दिवपा खातीर हो एक यत्न आसा. पणजी महापालिकेची वेंचणूक आपलेच पॅनल जिखतले असो विश्वास महसूल खात्याचे मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी उक्तायला. हे फावट 50% नव्या तरणाट्या उमेदवारांक संद दितले अशी माहिती तांणी दिल्या. वेंचणुकीच्या फाटभुंयेर नेटान तयारी सुरू जाला. आमच्या पॅनला आड हेर खंयच्या पक्षाचे पॅनल उबे रावता ताची चिंता आपणाक ना. वेंचणुकेंत अशे स्पर्धक पॅनल आसप गरजेचें. मात ही वेंचणूक लेगीत म्हजेच पॅनल जिखतले असो विश्वास तांणी उक्तायला. आतां हवामान. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज पणजेत चडांत चड तापमान 32.2 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यात उणें 20.8 अंश सेल्सियस नोंद जाला. तशेंच मुरगांवात चडांत चड तापमान 31.9 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यात उणें 20.4 अंश सेल्सियस नोंद जाला. खेळ. गोंय पुलीस कप फुटबॉल सर्तीत जिनो FC पंगडान धेंपो स्पोर्ट्स क्लबाचेर 1-0 अशी मात करून निमाणे फेरयेत पावल घाला. आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटल, काणकोण केपेची हॉस्पिटलां तशेंच उपजिल्लो हॉस्पिटलांत दोतोर, नर्सी तशेंच हेर कर्मचाऱ्यांची भरती म्हयन्या भितर करून साधन सुविधा तयार जातल्यो अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. 108 अँब्युलन्स सेवात सगळ्यो सरकारी अँब्युलन्सी जोडटले अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें.
वाळपयच्या आधुनिक उजो पालोवपी केंद्राच्या माध्यमांतल्यान गोंय सरकार नव्यो आनी आधुनिक सुविधा उपलब्ध करून दिवपा खातीर यत्न करता अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. फुडले खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.